Like, subscribe, and get notified. हांव सुद्दां नसतली तेजे मेरेन आमी ह्या भटवळे गांवान एक धोंड म्हणून रावतात. धोंड म्हणजे लयराईचे आमी एक व्रत करतात. तेका मनभावने श्रद्धेन आमी तेका पुजतात. तेच तेकाच आमी धोंड अशें करतात. आमकां खबर सुद्दां ना. ते जाणटे म्हणटात की आमी एक वातीन म्हणजे दिव्यान हयसर व्रत करताली आनी आमकां देवाचे कृपान माऊलीचे कृपेन हयसर आमकां झर आसा, पाणयाची कमी ना. बाकीच्या गावांनी पाणी विकता हाडून हे करतात, पण आमकां देवीची अशी आशीर्वाद हा की माऊलीची आमच्या कमळेश्वराची की आमकां देवान हयसर झर दिल्ली आसता. त्या झरेचें पाणी आमी 5 दीस 6-7 दीस आमी असतात पळय तितलेय दीस यूज करताले. जगतात दुष्काळ येल्लो फाटल्या वर्सांनी सुद्दां तेन्ना आमचे वाड्यातले सगळे बाय हाडलेले. तेन्ना खरें सांगपाचें म्हणजे त्या तळयेचें उदीक आमी झऱ्याचें उदीक हाडून गांवांतल्यांनी आमचें उदीक पिवपाक गेल्ल्या. इतले हे सत्व आमच्या माऊलीचे हांगा आसा. तेकाच लागून हे सगळे आमचे कोरगांवचे आहात पळय ल्हानान ल्हान मोठ्यान जाणटे असे हे धोंड रावतात. आणि धोंड म्हणजे कशें ते तेंच्यांनी आमकां जे जाणट्यान दिल्यात. आतां म्हाका आतां 6 वर्सां जालीं. पयले हयसर बायलां कोण नसली, पूण तेंच्याच कृपेनी म्हाका लयराईचे कृपेन तेंच्यांनी आपल्या मदीं म्हाका घेतले आनी आमची अशी 2 जाणां बायलां रावतात. तेंच्यांनी आमकां सोय करून दिल्ली आसा. न्हावंक सेपरेट आमकां एक सेपरेट रूम सुद्दां केल्लो आसा. असो एक आमचो एक 43 धोंडांचो एक ग्रूप आसा आनी तेंच्या जाणट्यांची इतकी श्रद्धा आहा की भायले धोंड कशे एकवात करतात ते तेंकां खबर आहा. पूण हांगा आमचे एकवात इतले कडक आसतात की ते जाणटे सांगतात पळय तशेंच आमचे हे भुरगे वागतात. इतले कडक की तेंच्यांनी न्हावन कितें कसपट सुद्दां जेवणान पडत जाल्यार ते म्हणटात आमकां नाका. न्हावन एकामेकाचें उदीक सुद्दां एकामेकाचेर पडत जाल्यार ते म्हणटात परत न्हावन. इतके ते मनभावे श्रद्धा करतात. सांजची आमी सकाळची आरती करतात, पुजा करतात. सांजचे सुद्दां 7 आरती पुजा करून मागीर एक 10 सुमार जेवण अशें जाता. सकाळचे शिरो म्हणजे चाव, दनपारचें जेवण, सांजचें जेवण अशें 3 टायम. तशें गांवांतले सुद्दां लोक जे कळटा धोंडाचो प्रसाद म्हणून ते लोक सगळे जेवपाक येतात. इतकी आमची सगळीं जाणां ही जाणट्याच्या कृपेन आमकां ही माऊलीचे कृपेन आमच्या ती लयराईचे कृपेन आमच्या ही धोंडाची जे उपास आसता पळय तो 5 दिसाचो उपास आमचो मनभावे श्रद्धा जाता. आनी 12 तारखेक आमची लयराईची ह्या वर्सा जात्रा. तेन्ना आमी 12 सुमार हांगासून भायर सरतात. थोडे जाण 2-2:30 भायर सरतात आनी थंय गेल्या उपरांत आमी बिंदास म्हणजे लयराईच्या ते म्हणटात की लयराईच्या स्थानार पावले उपरांत तुमी कितेंय खाया. तशें आमी लयराईच्या स्थानार पावली का आमी ती लयराईची जातात. तेन्ना आमी धोंडांसून गेली म्हणजे जे न्यू आसतात पळय तेंकां हांगा येयल्या उपरांत जेन्ना ओटी भरतात आनी सकाळी ती लयराई जेन्ना उज्यांसून वचचें पडटा तेन्ना आमी ती प्रसाद म्हणून कौल म्हणून जेन्ना तोंडान घालतात तेन्ना ती उज्यांतल्यान वयतात. उज्यांतल्यान वयताना आमी जो कौल दितात तो आमी तोंडान घालून तेन्ना उज्यांतल्यान ती आमी अग्नी प्रवेश करतात. अशें हे ते लयराईचे सत्व आहा आनी सत्वाची भास आनी सत्वाचो खरो जाणो आमकां सुद्दां जाल्लो आसा. म्हणून हांव म्हणटा लयराई माता की जय. Watch on Herald TV.